सी बी सी डी कळले हे एबीसी बीसी डी हे तीन चार तरे आणि टीचर ते किती हाती असता कित्याक बरयले वता ते तुमकां खबर आसता. नॉर्मली फायर जो आसा पळय तो चार कॅटेगरीन क्लासिफाय केल्लो आसता. ए क्लास फायर, बी क्लास फायर, सी क्लास फायर एंड डी क्लास. आता हे ए क्लास फायर, बी क्लास फायर, सी क्लास फायर एंड डी क्लास फायर तुमकां खबर आसता आनी आमकां आतां हे खबर ना जाल्यार फायर एक्सटिंग्विशन जाता. आमी फायर हो एक्सटिंग्विशन यूज करना जाल्यार फायर एक्सटिंग्विश जाता. त्या टायमार फायर मानवता एक्सटिंग्विश जाता. तेजो जो इफेक्ट जाता पळय तेजो जो गुड इफेक्ट जावपाक जाय पळय न्ही तो जायना. तेजे जाग्यार आमकां कितें जाता नुकसाण जाता, लॉसीस जाता. म्हणून आमकां हे फायर एक्सटिंग्विशन यूज करता खातीर नॉलेज आसपाक जाय. तर ए क्लास फायर म्हळ्यार कितें नॉर्मली ए क्लास फायर हो क्लासिफिकेशन केला फक्त कार्बनेस फायर. कार्बनेस म्हळ्यार कितें कॉटन, क्लोथ, पेपर ते मटेरियल जवळ उपरांत एश कंटेन उरता. एश म्हणजे पळय न्ही कितें तरी गोबोर उरता तेका ती तो फायर जो आसा पळय तो ए क्लास फायर. सो हो ए क्लास फायर आसा पळय तो नॉर्मली कसो कॉलेक्ट हे आमकां शिकपाक जाय. आतां डेमोन्स्ट्रेशन करून सेकंड जो आसा पळय तो बी क्लास फायर. बी क्लास फायर हो मेनली आमी कितें म्हणटा ऑयल असेंब्ली पॉयंट. बंद करताय. नॉर्मली एक्चुअल सिच्युएशन आसता पळय न्ही तेन्ना कितें जाता एका कोणाक दिसता फायर जाता पळय न्ही तो कितें करता सगळ्यांक सांगीत वतना तो आपण सगळ्या आपत्ती वता. तेन्ना अशें कितें सिच्युएशन दिसता जाल्यार आमी सावध जावपाक जाय. फायर करपाक जाय. फायर जस्ट इवोकेट जाता. अशें न्ही की आमी कितें आमचें कितें बिलॉंगींग्स आसा बॅग आसा आनी कितें आसा तें घेवं शकता. आमकां सगळे बिलॉंगींग्स सगळे मेळटा. तूं एकदा गेला जाल्यार वचत मेळना कळ्ळें न्ही. म्हणून हो इवोकेशन प्रोसेस केला. आमी इवोकेशन प्रोसेस 15 दिसांनी स्कुलाचे भुरगे करता आनी तांचो तो पॅराग्राफ कितें आसता आनी 2 फावटी ते इवोकेशन करता. इवोकेशन ड्रील केल्या उपरांत टिचरी आसता, हेडमास्टर तांकां कमांडर भुरग्यांक इवोकेट केल्या उपरांत टिचरी भुरग्यांचे हांगा येवन असेंब्ली पॉयंटाचेर बेकाम करता. बेकाम कितें करपाचें आसता समजा आयज सकाळी एके क्लासान समजा 7 ते 1 क्लासान सकाळी एटेंडन्स 35 भुरगे आसा जाल्यार हे 35 भुरगे असेंब्ली पॉयंटाचेर समजा 34 आसा जाल्यार एकटो भुरगो आसा पळय तो भिन्न काहीतरी 20 तो कॉन्कॉन्शियसान पडला आसतलो नाजाल्यार तो वॉशरुमान आसूं शकता, लॅबोरेटरीन आसूं शकता. सेम इयर हांगा हॉस्पिटल सुद्दां तशें आसूं शकता. तेन्ना आमी म्हणटा आमी समजा एटेंडन्स आमची जर समजा एक 200 स्टाफ असता जाल्यार 200. Subscribe Prudent social media channel and press bell icon for latest notifications.